देव बरो दीस दिवन तुमकां सुमेस्तांक तुजे विशीं तो अनंबरीत जातलो. आपल्या मोगान तो तुका नवी करतलो. उत्सवाच्या दिसा संतोसतात आनी उल्हासतात तशें तो संतोसतलो आनी उल्हासतलो. तुजें निर्भागपण पयस करतलो. ताची लज तुका आनीक भोगूंक पडची ना. वै भाव भयणीनो, हेंच्या फान्या प्रवाद्या मुखांतर बरयल्लीं हीं उतरां मोरी मायन थंय संपूर्ण जालीं. केदाळा तिणें जेजू क्रिस्ताचो तो संदेश, ती शुभ वार्ता तिणें स्विकार केली. उतार तिच्या गर्भांत मास जालें मात्र न्ही, स्त्रियां भितर तूं सदैव आनी सदैव तुजें कुशीचें फळ जेजू वय ती स्त्रियां भितर सदैव जावंक पावली आनी एलिझाबेथीक ती भेट करता आनी भेट करता आसतना तिच्या कुडशींतलो तो बाळ समेत उडखाणां मारचें आमी पळयता. वय भाव भयणीनो, हें सकट कशें साध्य जालें? कशें तिका हें सकट साध्य जालें म्हळ्यार देवाच्या उतराक तिणें मास जावंक तिचो गर्भ दिलो, तिचें काळीज दिलें, तिचें सर्वस्व तिणें ओपून दिलें. तिचें सकट कितें सकट आसा तें सगळें देवाच्या कामाक तिणें ओपून दिलें. तिची कूड सगळी देवाचें मंदीर जावं दी म्हणून तिणें तिची कुशी सांडून देवाची कुशी जारी जावंक संपूर्ण रितीन समर्पण दिलें. आनी हें समर्पण दिल्लें काम देव मेसवालो आनी देव तिचे थंय आनंद भरीत जाता आनी ती पवित्रत्म्या भरीत जावन ती उडून नासून ती म्हणटा भाग्यवंताचें नांव. आपणाक भियेतल्यांच्यांक तो खाकूळट दाखयता. कित्याक म्हजो जीव सर्वेस्पराची वडवीक घाता. म्हजो आत्मो देवा म्हज्या थारोका थंय संतोशान उरता. कित्याक किरकोळ चरणदासीचेर ताणें दया दिश्ट घाली. हांव योग्य न्ही जाल्यार म्हाका ताणें विंचून काडली. मात्र न्ही, आज म्हजो जीव, म्हजो आत्मो देवा म्हज्या थारोका थंय संतोशान उरता. आज भावा भयणीनो, आम्हा सर्वांकी ह्या आपोवण्याक देवान आपयलां. कित्याक देव आमचे थावन आमचे थंय संतोश भोगूंक आशेता, आनंद भरीत जावंक आशेता. कशें मोरी माय एक किरकोळ चरणदासी जाल्यार तिका देवान उपयोग केलो. देवाच्या हातान ती उपयोग जाली. केदाळा देवाची सुवार्ता तिणें स्विकार केली आनी तिच्या त्या बाळकाक क्रिस्ताक तिणें नेसलो. तवळ ती थंयसर ती संतोशान उरता. तो आनंद तिच्या काळजान भोगता. आज आमकांय तशेंच आमची कूड देवाचें मंदीर जायचें जाल्यार पयलें शुभ वार्ता हांवें स्विकार करीचें. म्हजें म्हणलें कितें स्वार्थ आसा तो दमन जावन म्हजी कूड देवाचें मंदीर जाताना आमकांय त्या संतोशाच्या नादान बरोवंक जाता. मात्र न्ही, कशें ती एलिझाबेथीक भेटता आनी जेजूक थंयसर व्यक्त करता, तशेंच आमी कोणाक सकट भेटता तवळ आमी त्या जेजूक व्यक्त करूंक जाता. मात्र न्ही, आमचे थंय तो थारोक जेजू क्रिस्त थारण दिल्लो. कशें मोरी मायक थारण दिलें, तशेंच आमचें थंय तें थारण सुडका आमकांय अनुभव करूंक जाता. कित्याक सत जावन आसा जेजू आनी तें सत तुमी जाणा जातल्यात आनी सत तुमकां सुडका दितलें. आनी तें सत आमचें थंय मास जाताना, उतार मास जाताना खंडीत तो आनंद, तो व्हड संतोश आमच्या काळजांत अनुभव जाता. मात्र न्ही, हेरांक तो आमकां वांटोवंक जाता. आमेन.